वास्को हेल्थ सेंटर RTO ऑफिसान शिफ्ट केल्या उपरांत पालक तशें भुरग्यांक बरोच त्रास जाता अशें दिसून येता। ह्या बाबतींत मुरगांवचो चेअरपर्सन गिरीश बोरकर तशेंच हेल्थ ऑफिसरांनी नवीन सायटीचें इन्स्पेक्शन केलें। हेल्थाचो प्रॉब्लम म्हणजे आता हांगा लोकांक खूब त्रास जाता की ल्हान ल्हान भुरग्यांक घेवन आमी ऑलरेडी तांकां एक मातशें तेंच्यांनी घेतल्या RTOच्या वयर, पूण ती सेकंड फ्लोराच्या कारणा खातीर आनी तेंची स्टेअरकेसूय मातशी अशीर कशी आहा म्हणून प्रॉब्लम जाता म्हणून तांकां एक तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलेलो आमकां खंय तरी एक हेल्थ सेंटर घालपाक एक जागो दिवचो म्हणून एक आमी एक आमचो एक जागो आसलेलो आपणा बाजाराच्या ऑपोजीट तें आमी तांकां ओपन करून दाखयलें आनी तो तांकां पसंत पडलो। पूण आतां कशें आहा, आतां म्युन्सिपालिटीचो म्हटल्यार ताका प्रेशर आसता आमकां कावन्सिलाक घालून तांकां हें करून तांकां दिवपाचें, पूण ही गरजेची गोश्ट कित्याक लोकांक त्रास जावपाक ना। आमी एक कितें लोकप्रतिनिधी म्हणजे आमी जितले जाता तितले लोकांक सपोर्ट करपाक जाय, पूण हांव मानता कित्याक बाबा इवन जी सोडानूय म्हटल्यार कितें तुमी तांकां दाखया तो तांकां पसंत पडटलो आमी तेजें रिनोवेट बीन करून आमी तांकां दितले म्हणून ही बरी गजाल आसा। पूण आमी आतां चीफ ऑफिसरा कडेन आमी फूल कावन्सिलाक मिटिंगेक घालून हो प्रपोजल हें करून एक तांकां दिवपाची एक मागणी केल्या। इवन आमी MLA कडेन उलयतले वास्कोच्या, ताका सांगतले अशें अशें आहा म्हणून तेणी खंयच्या हातून तेच्या कडेन जाता तितलो तेणी हेल्प करचो। आम्ही म्युन्सिपालिटी रिक्वेस्ट केले 3 शॉप आसा ती आमकां दिली, सो तांणी आतां डिसायड केलां आनी मागीर रिपेर करून आमकां आतां इम्युनायजेशन आनी सेंटर करपाक मेळटा जाल्यार पळोवपाक। सो मिटींग एंड देन डिसायड तुजो कितले गरजेचे म्हणून आसलेले पयलींचो स्पेस तो सारको पावना दिस इज कंस्ट्रेंट पीपल आर गेटिंग डिफिकल्टी, सो वी आर सर्चिंग। आतां आमी पळयत आसा इफ वी गेट दिस बी अ स्पेस अराउंड वी कॅन युटिलायज आनी लोकांक रावपाकी जागो मेळटलो, बसपाक जागो मेळटलो। ट्रायींग आर बेस्ट to shift from urban health center to shift from Vasco to Chikali. I don't think so. Decision will be made at the level. You have to search here only. जातालो पळयतालो म्हाजो मित्र गिरीश बोरकर म्हणजे नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष हांगा सायटीचेर उबे आशिल्ले आनी तेन्ना कळ्ळें की ते अर्बन हेल्थ सेंटराक लागून तांणी बरो एक जागो आयडेंटिफाय केला म्हणून आनी ताच्या बरोबर अर्बन हेल्थ सेंटराचे डॉक्टर उडी आशिल्ले जो तेंच्यांनी जागो आयडेंटिफाय केला खरोच एकदम बरो जो अर्बन हेल्थ सेंटर म्हणटा कितें अर्बन एरियन आसूंक जाय आनी तो जागो चेअरपर्सनान इनिशिएटीव घेवन ह्या जाग्याचेर हाडप म्युन्सिपल प्रॉपर्टीचेर खंय तरी लोकांक खंय तरी त्रास जाता आनी तो त्रास जावपाक जायना। एक ग्राउंड फ्लोराचेर ल्हान भुरग्यांक लागून तेंचें वॅक्सिनेशन करपाक लागून एक उत्तम जागो तेच्यांनी बऱ्यांतलो बरो तो जागो जो आसा तो आज आमच्या गिरीश बोरकरान आयडेंटिफाय केल्लो आहा। हांव मागता सगळे जे आमचे नगरपालिकेचे सगळे नगरसेवक जे आसा तांच्यांनी ह्या गोश्टीक लागून सगळ्यांनी सपोर्ट करून हो बऱ्यांतलो बरो जागो जो आसा तो जी सुडाच्या मार्फत आसूं किंवा नगरपालिकेच्या मार्फत आसूं किंवा अन्य कॉर्पोरेट हावजाच्या मदत घेवन जर करपाक समज जाता तितल्या बेगीन हो तेंच्यांनी करून लोकांच्या सेवेक हाडून दिवचो। हांव अभिनंदन करता आमचे नगराध्यक्ष गिरीश बोरकराक परत एकदां ताका शुभेच्छा दिता, कारण अशें इनिशिएटीव घेवन एक बऱ्यांतले बरे जागो म्हणजे डेड पडिल्लो जागो खंय तरी उजेडाक हाडून त्याचा बऱ्या पद्दतीन वापर करून समाजा खातीर बरो त्याचो वापर मेळपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी पावल घेतला म्हणून त्या खातीर खूबच तांकां शुभेच्छा आनी तांकां लोकां पासून ताका आशिर्वादूय बरो मेळटलो इतलें सांगता। धन्यवाद।